सो वायल्ड डॉग्स सध्या पॉप्युलेशन खूप वाडलां. वायल्ड डॉग्स असता ते युजली पॅकान असता. जो पॅक असता तो सदांच इवन नंबरान असता. 6, 12, 8 अशें असता. ऑड नंबरान केन्ना ते मेंबर्स आसनात. आनी ऑड नंबर जालो जाल्यार ऑड आसत ना. नॉट पॉसिबल. हय. तेंची फॅमिली तशी डिवायडेड केल्ली आसा आनी ते युजली अशे हाय ऑन स्टॅमिना रनिंग करीत असता. ह्या एरियेंतल्यान दुसऱ्या एरियेन, दुसऱ्या एरियेंतल्यान तिसऱ्या एरियेन तशे भोंवत असतात. हांगा ह्या एरियेन येता आसात सगळे सेंच्युरीन सगळ्याक भोंवतात. तेंचे कशें खावप ते सामकें फ्रेश मीट. आतां मारलें आतांच खावप. आनी तुमकां कुत्र्यांक झगडटा आसतना केन्ना पळयलां आसतलें, एकलो ह्या वाटेन धरता, एकलो त्या वाटेन धरता, पिनून फाडून खाता सामकें. तशें डर्टी किलींग तेंची. आनी हुशार सामकें एकदम बेस्ट हुशार. धरा आतां आमी धरा एक 6 जाणांचो ग्रूप आसा. आमी वायल्ड डॉग्स आसात. सो आमी एक हर्डांतल्यान एक एनिमल सेपरेट करता. सेपरेट करून तेका चेज करपाक स्टार्ट करता. चेजींग तांची कशी चारूय वाटेन ते रावता सगळे. सो हांव चेज करपाक लागलो, हांव जाम जाय सर हांव धांवतां. मागीर हांव जाम जालो हाडून तुमचे कडेन येता, तुमी चेज करता. सो अशें करून करून ते जनावराक सामकें जाम करून एकदांचे जमनीर उडयता. जमनीर उडयले की पयलीं तेचे ते दोळे नाजाल्यार कान खातात. वेरेज तो जनावर जितेत आसता, फक्त तेच्यान चलपाची ताकद नासता. सो थंयच्यान तें केलें की मागीर तेका फाटल्यांतल्यान नाजाल्यार पोटा कडल्यान फोडून खावपाक स्टार्ट. सो तेचे गट्स बीन कितें आसता ते सगळे भायर काडून सुद्दां ते जनावर जितेत आसता तशेंच ते तेका खातात. हाल करून हाल करून खाता सामकें. सो तांचे हे कितें फेवरेट प्रे कितें तांचो? फेवरेट हे डियर्स. डियर्स मोस्टली स्पॉटेड डियर्स कित्याक तेंचे सॉफ्ट मीट आनी तेंकां खावप तेंकां इजी पडटा ते चेज करपाक. सो तुमकां हांगा मेळटा अशें मारलेली डियर्साचे हे बी आज म्हाका तरी सर अजून मेळूना बट एक्टिविटी आसा. एक्टिविटी आसा हय. वायल्ड डॉग्सांची हय एक्टिविटी आसा. तुम्ही पळयतात GNH.